हांगा आमी almost door to door maximum आमची कंप्लीट जाली. आयज सांजे 5 मेरेन आयज कॅम्पेन चलतली. So maximum door to door आमी कंप्लीट करतले आनी लोकांचो जो रिस्पॉन्स जाल्लो, लोकांनी जे आमकां welcome केलें, तेका लागून लोकांक आमी thank you म्हणटा की तुमी आमकां इतलो मोग दिलो. जसो 5 वर्सां तुमी कंटिन्युअस आमकां मोग दीत आसा, असोच मोग फुडेंय तुमचो मेळटलो. ह्या फावटी तुमी मोठ्या संख्येन भायर सरोन तुमी पयलीं म्हटल्यार वोट करपाक जाय, कित्याक बेश्टो मोग दिलो म्हणून जावचें ना. आमकां वोट करून आमचो सरकार हाडपाक जाय. सो घरा रावो नाका. ह्या फावटी एवरी टायम आमी चिंत्ताले की नोटा कित्याक नोटा मारपाचे, नाजाल्यार आमी वोट मारपाचे न्हू, आमी घरा रावपाचे. सो ते सगळ्यांकूय हांव एक मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी मोठ्या संख्येन भायर सरा. ह्या फावटी एक ऑप्शन दिल्लें आसा. गोंयची एक रिजनल पार्टी तुमकां मेळिल्ली आसा आनी एक न्यू फेसीस तुमकां आमच्या 38 प्लेसांचेर सगळे न्यू फेसीस मेळ्ळे. सो सगळ्यांनी भायर सरोन वोट करचे. ते हे सगळे पक्ष हेच्या पयलीं ट्रायड अँड टेस्टेड जाल्लेले आसा आनी तेंच्यांनी क्लियरली थोडे बाकीचे जे एंटी बीजेपी जे म्हणटा आमी, ते एंटी बीजेपीन सदांच दाखयल्ले आहा की एवरी टायम ते कशे बीजेपी वांगडा वयता, बीजेपी वांगडा कशी पार्टनरशीप करता आनी हो सगळो एक सेटअप तेंचो चल्ला की ह्या फावटी बीजेपीक खबर आहा की तांकां मतां पडपाची ना. तेका लागून वोट स्प्लीट करपाक तेंच्यांनी दिल्लीच्यान, बंगालाच्यान पार्टी हाडला आनी ते वोट स्प्लीट करून ते जिखपाक सोदता. पूण हांगा गोंयकार इतले पिशे ना. गोंयकार रावले गोंयकारांक वोट करपाक, गोंयकार रावला आरजीक वोट करपाक, गोंयकार रावला फुटबॉलाक वोट मारपाक. आयज जे दिल्लीच्यान येयला, टीएमसीच्यान, हांगा बंगालच्यान येयला, तेंच्यांनी आपल्या स्टेटीन कितें उजवाड घातला? जर तेंच्यांनी उजवाड घातलो जाल्यार तेंचे लोक हांगा गोंयान कित्याक येता, हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. थंयसर कॉम्युनलिजम करून, थंयसर वायलन्स करून आयज जे गोंयान येवन हांगा गोंयची पाट घालपाक सोदता, हे लोकांक सगळ्यांक खबर आसा आनी लोक म्हाका दिसना तेंच्या वांगडा वयतले म्हणून. बीजेपीक तर लोक विटलेलेच आहा. सो निळकंठ हळर्णकर तर लायफान परतो केन्नाच येवपाचो ना. जो तो आसाना, तेजें हास्य जे गेल्लें आसा इतलीं वर्सां, तें म्हाका दिसना परत केन्ना येतलें म्हणून.